Welcome to the Garden of Glory. Here we share tomorrow's Mass readings today so that you can listen, practice, and prepare your heart before the Holy Mass. All readings are in Konkani, along with short reflections and prayers to guide you in your daily faith journey. साम्योलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर नाथानाकोडे असो उलोयलो, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुजे दीस धोरून तुज्या पुर्वजां सांगाती तूं विसव घेवंक वेतोच. हांव तुजे फाटल्यान तुजे संस्थींतल्या तुज्याच रोगताच्या एकल्याक उत्पन्न करतलो आनी तुजी राजवटकी थीर सांबाळतलो. तोच म्हज्या नांवाक एक घर बांदतलो आनी ताचें शिंवासन हांव सासणाक राखतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. तुजें घोराणें आनी तुजी राजवटकी म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें शिंवासन सासणाक तोखता तसलें करतलो. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब ताची संसद तोखतली निते काळी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणतलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणाक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय. जबाब ताची संसद तोखतली निते काळी. अशें तुवें सांगलाय. हांवें विंचून काडला ताचे कोडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिंवासन सदां सर्वदां सांबाळतलो. जबाब ताची संसद तोखतली निते काळी. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारोणाचें घोडोप. सदांकाल ताका म्हजें भोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार घोट तोखतलो. जबाब ताची संसद तोखतली निते काळी. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, संवसार तांचे दायज जातोले म्हूण आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक केल्ली भासावणी समृद्धीक लागून न्हय, पूण भावार्था उद्देशी येतोल्या प्रमाणीकपणाक लागून. म्हणटच भासावणी फुंक्या दिल्लें देणें जावचे खातीर आनी सगळे संस्थीक म्हणजे समूर्त सांबाळतात तांकांच न्हय, पूण आब्राहमा परी भावार्थ धरतात तांकांय ती खरीच मेळचे खातीर ती भावार्थाचेर थारायल्या. कित्याक तो आम्हा सोमेस्तांचो बापूय. अशें बरयलोलें आसा. खूब राष्ट्रांचो हांवें ताका बापूय केला. त्या उतरा प्रमाणें ज्या देवाचेर ताणें भावार्थ दवरलो आनी जो देव मेलोल्यांक जिवीत दिता आनी नान त्यो वस्तू आसोश्यो करता, त्या देवा मुखार आब्राम आमचो बापूय. तुजी संसद इतली व्हड जातली अशें ताका दिल्ल्या उतरा प्रमाणें भरवाशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यान भरवासो धरून ताणें अशें सोतमानलें की खूब लोकांचो तो बापूय जावंक पावलो.
देखूनच हें ताचें प्रमाणीकपण कशें लेखोन आयलें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे पडुपकार. उद्गार. सर्वेस्परा, तुज्या घरांत रावतात ती कितलीं भागी. दीस रात ती तुजी वाखाणी करतलीं. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जाकोबाक जल्मलो जुजे, मारयेचो पोती, हिका क्रिस्त म्हणटात, तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस्त जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीण कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसब्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीण कशी तिका सांगाता घेतली. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे परबेक जेरुसलेम येतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम गेली. आनी परबेचे दीस सरल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बराबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या धायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तो तांकां मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबांचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोणती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हणलें,
तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना. आनी तांचे बराबर तो नाझारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. देखूनच ह्या ताच्या भावार्थाक लागून अब्रामाक देवान आपणाक मानवलोलो केलो. रोमकारांचें पत्र 22:4-22. नियाळाक आदार. आयज काथोलीक पवित्र सभा भाग्यवंत जुजे आंकवार मारयेचो पोती दोबाज्यान परब समोरमता. पयल्या वाचपान इस्रायल पोरजा दुसऱ्या देवांच्यो मुर्त्यो भायर मारता आनी सर्वेस्वराचेर भावार्थ दवरता. तेन्ना साम्युएल इस्रायलकारांक एकठांय करता आनी तांचे पासत देवा लागीं विनवणी करता. दुसऱ्या वाचपान अब्रामाच्या अखोंड भावार्थाक लागून देवाक तो मानवता आपल्या अडचण्यांनी, संकोश्टांनी आनी असोगतायेन भावार्थाक थीर रावता. तो देवाक मानवता आनी ताका देण्यांनी भरता म्हूण सांगता. शुभ वर्तमानांत जेजूचो जल्म कसो जातलो हाची पुराय म्हायती मेळटा. त्याच बराबर देव आपल्या दुता उद्देशी आपली सोडवणीची येवजण जुजेक पळयता. ताची भिरांत पयसायता. आपल्या पुताचो सांबाळणार बापूय जावं कापयता. जुजे भावार्थ धरता आनी मारयेक आपली पोतीण म्हूण स्विकारता. जुजेन देवदूतांच्या सांगण्याचेर भावार्थ धरलो म्हूण तो देवाक मानवलो आनी देवा मुखार तो होड जालो. तशेंच काथोलीक पवित्र सभेन ताका मानाचो जागो फावो केलो. जुजे भाशेन आमी जेजूची आनी पवित्र सभेची शिकोवण मानून घेवया. भावार्थाक थीर रावन देवाक मानवलोलीं जावया. मोगाळ बापा, संकोश्टा आनी असोगतायेन भावार्थाक थीर रावन तुका मानवलेलीं जावंक आमकां फावो कर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev baren koro.